एलिगेशन केल्लें आसा आपल्याच एक मिनिस्टराचेर की खंय तरी करप्शनान इनवॉल्व आसा. आमी काल ट्विटूय केला. हाजे पयलीं आमी ट्वीट केल्लें की हो जो पर्टिक्युलर मिनिस्टर आसा इवन ड्युरींग द नॅशनल गेम्स एक 100 कोटीचे सुमार वायलेशन जाल्लें म्हणून 100 कोटीचे जेन्ना आमी एलिगेशन करताले तेन्ना आमी सांगिल्लें की जे थॉमस कुकाक जो टेंडर दिल्लो थॉमस कुकाच्या टेंडराकय थंय 101 कोटीचे वेगवेगळे जे विशय आसात त्या विशयांचेर थंय करप्शन जाल्लें म्हणून सेम मिनिस्टर वॉज स्पोर्ट्स मिनिस्टर. थॉमस कुकाचो जो 105 कोटी 108 कोटीचो टेंडर आसा तो 92 कोटींक दुसरे आसतनाय तांकां 108 कोटींक दितलो हें आमी पयलींच सांगिल्लें आनी तें सत्य जाल्लें. आज स्वता जेन्ना स्पीकर एक स्टेटमेंट करता, स्पीकर इज अ व्हेरी ऑनरेबल मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. ही हिमसेल्फ हॅज सेड दॅट हो जो मिनिस्टर आसा ही हॅज कमिटेड अ फ्रॉड. ताणें पयशे खाल्या म्हणून ताणें पयशे रिलीज केल्या फॉर सर्टन इव्हेंट्स वीच नेवर हॅपन. जाल्यार आपल्याक एज अ आमदार त्या जाग्या वयलो आपल्याक एक हे आपल्याक इन्वायट आसतलें आशिल्लें म्हणून. सो BJP घरचो आहेर न्ही. इट इज ओन्ली कन्फर्मींग द फॅक्ट दॅट जे करप्शन चल्लां BJP भितर तें आज स्वता तांच्या स्पिकरान उगडें केलां. That means immediately he should have been sacked. It also confirms the fact that जो भारतीय जनता पार्टीचो जो आज सरकार आसा हांगा हो करप्ट सरकार आसा, एक नंबरचो करप्ट सरकार आसा. खुद्द बाबूश मोन्सेरातान पणजे स्मार्ट सिटीचे जे काम चल्लां ताजे विशीं जे म्हणटाना म्हणलें की आपल्याक ह्या क्वॉलिटीची जबाबदारी ना, आपूण ह्या कामाक जबाबदार ना, हाका जबाबदार आसा PWD आनी जी सुद्दां जी हे काम करता. इतलें सगळें चल्लां आसतना इतले एलिगेशन जाता आसतना हो BJP सरकार मूग घेवन गप्पा आसा. हातूंत म्हाका एक गोश्ट दिसता की हे सगळे एकठांय आसा. फायनान्स मिनिस्ट्री हॅज टू बी ऑल्सो इन्वॉल्वड इन दीस विच इज वीथ चीफ मिनिस्टर बिकॉज ऑफ द फॅक्ट रिमेन्स इज दॅट फायनान्स मिनिस्ट्री जी आसा ती इज अंडर चीफ मिनिस्टर. पयशे फायनान्स मिनिस्ट्रींतल्यान येता आनी पयशे जे रिलीज जाता ते थंयच्यानूच जाता. सो तांकां कळनासतना तांच्यांनी व्हेरिफिकेशन करनासतना हे पयशे खंयच वचूंक शकना. That's why I believe that chief minister along with the minister is involved and that is why no action is coming forward. पण ताका आनी वेगळे पॉलिटिक्सूय आसा अशें म्हाका तरी दिसून येता. सीएमान कितें एक्शन घेवची म्हणटा? सीएमान इमिजिएटली एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली. फायनान्स मिनिस्टर तोय ताजे ही हॅज सँक्शन दॅट मनी दॅट हॅज गॉन फ्रॉम हिम अनलेस ही इज हँड इन ग्लव्स विथ द मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स अँड आर्ट अँड कल्चर. सो बेसिकली म्हणपाचें एक विशय आसा की हे सगळे जे लोक आसा हे सगळे एकामेकांक सांबाळून घेता कारण सगळेच करप्ट आसा. सगळ्यांकच पयशे खावपाक जाय ही परिस्थिती आसा. बट एलिगेशन इट हॅज बिकम नॅशनल शेम फॉर अस टुडे. The allegations of speaker has become national shame since morning. National media has been calling us, asking us to give comments on what is happening. In fact, I have been live on national media today in the morning. We have been asking where the questions are being raised about BJP and its corrupt government in Goa. And yet the BJP seems to be not bothered about Goa because they are so much involved in corruption today that they are not bothered about whoever says. They म्हणटा जाय ते करू आमी आमचे करप्शन करत रावतले. I will not be surprised that the minister continues. पण ED inquiry जावपाक जाय ह्या गोष्टीचेर. These are a matter which requires ED, CBI inquiry, not just by crime branch. Immediately action should be taken under Prevention of Corruption Act. आणि जे लोक इन्वॉल्व आसा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीजूय इन्वॉल्व आसतले भितर ते सेल्फ हेल्प ग्रुप्सूय इन्वॉल्व आसतले जाणी हे पयशे घेतल्या आणि ज्याने हे पयशे आपल्याक यूज केले आणि प्रॉब्ली दॅट हॅज बीन शेअर्ड बाय हुएवर दॅट हॅज बीन कन्सर्न विथ दिस. इट्स अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन. इट इज वन तालुका ओन्ली पूण 11 तालुके आसा गोंयान. अशा 11 तालुक्यांनी ह्यो गजाली घडल्या आसतल्यो. तेन्ना म्हाका दिसता इमिजिएट एक्शन येवपाक जाय. इनफॅक्ट द मिनिस्टर शूड बी अरेस्टेड, not just sacked. He should be arrested for this fraud which has been committed by him and which is certified by none other than Speaker of Goa Legislative Assembly. तुमचे 2 आमदार आसा असेंब्लीन विशय घेतलो 100%. आमी असेंब्लीन हो विशय घेवपा सारको विशय प्रत्येक गोंयच्या नागरिकान घेवपाक जाय. नॉट जस्ट असेंब्ली. गोवा असेंब्ली इज द फ्लोर ऑफ द हाऊस. This issue has to be taken, but this issue is pertaining to people. It's people's money. तुझे आनी आमचे पयशे मरे ते अशें खावपाक उठले, अशेंच खावपाक हांकां दिले जाल्यार परिस्थिती कितें उरतली. आनी अशें म्हणजे भंय नासतना कोणाचोच दीस रात फक्त चोरूंक उठल्या. पणजेची परिस्थिती पळय रे. ह्या रावपाक शकता लोक सीक जाल्या. म्हाका काल म्हायती मेळ्ळा की एक 65 वर्साची बायल काल त्या स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून तांच्या घरा समोर खणला. थंय एक तांकां अशें लाकडाचो पीस घालून क्रॉस करपाक दिली. ताजे वयल्यान पडून ती इंजर्ड जाल्या. हात मोडला म्हण तिजो. वाय शूड नॉट बी क्रिमिनल ऑफेन्स रजिस्टर्ड अगेन्स्ट दीस कॉन्ट्रॅक्टर. कोणाचो जावंय तो चीफ मिनिस्टराचो जावंय, PWD मिनिस्टराचो जावंय, PWD इज नाव विथ चीफ मिनिस्टर, जी सुडाचो जावंय, कोणाचो जावंय हो जो ताका इतले प्रोटेक्ट करता. हे
कोणाक कितली आवड ताच्या बद्दल तें कळना म्हाका. म्हणजे हे सगळे एकठांय जावन खाता, गोंयाक लुटता आनी गोंयचे लोक मेल्यार जाता. आनी गोंयच्या लोकांचे म्हाका एक गोश्ट कळना की आज जागे कित्याक जायना. आतां हळू हळू पणजेकार 4-5 दीस जाले उलोवपाक लागल्या. एका सायडीन लोकोत्सव, एका सायडीन तो नुस्त्याचो उत्सव आनी आमचो जाला हे कितें म्हणटा तो ब्लॉकोत्सव. 1 वर लागप पणजे पावपाक, मिरामारच्यान पणजे बस स्टँडार पावपाक 1 वर लागप. अरे हांगा तूं सांग्यार पावता मरे 1 वरान. पणजेच्यान बस फक्त कारण कितें कोणाचे पडून गेल्लें ना. इव्हेंट मॅनेजमेंटाचो सरकार आतां तांकां एक गोश्ट कळून चुकल्या की इव्हेंट मॅनेजमेंटांतल्यान भरपूर पयशे येता. कोणाक कांय सुयेर ना सुद्दां. इव्हेंट जालो की तातले पयशे खाले कोणाक कांय कळपाचें ना. ही परिस्थिती आसा. सो प्रत्येक मिनिस्टराक एक इव्हेंट दिल्लो आसा. आतां नेक्स्ट वील बी आनीक कसलो तरी फेस्टिवल, मागीर ताच्या मागीर आनी एक फेस्टिवल. गव्हर्मेंट ऑफ फेस्टिवल फक्त फेस्टिवल करा, फेस्तां करा, पूण आमच्या पयशांनी करनाका फेस्तां. ही तुमची जी फेस्तां आसा स्वताचे पयशे मोडून करा, लोकांक त्रास करून करनाका. करप्शन, दीस गव्हर्मेंट इज ऑफ करप्शन, दीस गव्हर्मेंट इज ऑफ करप्ट पीपल इन्क्लुडिंग चीफ मिनिस्टर. अँड इफ ही इज सिरियस, ही हॅज टू फर्स्ट सॅक that minister, and immediate action should be taken under relevant provisions of IPC for frauds, cheating, and under Prevention of Corruption Act for swindling public money.